toate ce îngaie în coruia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूंक तुमचे सवी आसू. बाबा भयणीनो, पिराचीत काळाचो चवथो आयतार पवित्र सभा आज समारंभता. हे आयताराक खुशालकायेचो आयतार, लातेरे आयतार, संडे, रिजॉयसिंग संडे अशें म्हूण पाचारता. रिजॉयसिंग कित्याक? आमचो स्वामी आमचे खातीर खोस सोसूंक मरूंक तयार जाता. ओ हे दीस ताचे कश्टांचे आमचे सोडवणेचे लागीं पावतात. हाका लागून आज दोनिया देवाक आमच्या सोरवंडार जेजू खातीर आर्गां दिवया. देवान आपलो मोग आपल्या पुता जेजू वरवीं सुपूर्ण एक पावयला आनी आमचो केला हें तें आयची वाचपां उक्तीं करतात. तर देवाच्या मोगान आनी एकामेकाच्या मोगान ह्या दिसांनी वाडूंक आमकां देवाचो आदार ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी बॉक्सणे मागूया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदां सांखवार मारीक सोगल्या देवतांनी भोगतांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया अगेपणान आमची मागणी करूया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या ते वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालूया. आमच्या आज पुराशिताचें पुरसांव आसा, तें पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरून जावंक मागूया.
आमच्या जण एकल्याच्या गौरबे खातीर मागुया, आमच्या गौरबेचे वांगड्यांक भलायकेचे देणे मागून घेऊया। देवा आमच्या कोनवाळ्या बापा, आमा पातक्यांक बक्षणे दिवन परतून तुजे वेंगेंत घेवच्याक अप्रमीत मोगान तुवें एक अजाप अजापाचो उपाय येवचिलो। तुज्या पुता जेजूच्या कोश्टां मरण आनी पुनर्जिवनपण हो स्तोप्रूप मोगाचो गूट येवचो आसा त्या दबाजीक पासका परबेंत आमी समोर उमतांव। तरी परब बाबार्थान आनी भक्तीन पाळूंक उर्बेवंत काळजाचे उत आतुरायेन आनी तुरतुरीत पावलांनी आमी फुडें वचूंशें कोर। आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन। चितान देवाचें उतर आयकुया। इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप। त्या दिसांनी सगळे मुखेल याज्ञीक आनी तसोच चालतो लोक आपली नोश्टीं घातकेपणां वाडोयत गेले। येरा राष्ट्रांची सोर लोजेची कर्तुबा सोगलीं जाणो आपुणूय करूंक लागलीं आनी सर्वेस्वरान आपणाच्या मानाक जेरुसलेमांत पवित्र केल्लें तें मंदीर तांणी बोश्टायलें। सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांच्या देवान एका पाटल्यान एक थांबनासतना आपल्या संदेशकारांक तांचे शीण धाडले, कित्याक तो आपली पोरजा आनी आपलें तिकाण राखूंक सोदी। पूण तांणीन देवाच्या संदेशकारांच्यो मोस्कऱ्यो केल्यो, ताच्या उतरांची बेपरवा केली, ताच्या प्रवाद्यांची केबाडां केली। शेवटी आपले पोरजेचेर सर्वेस्पराचो राग इतलो पेटलो की दुसरो उपाय ना जालो। कायद्याचे फौजेन देवाचें मंदीर लासून उडयलें, जेरुजलेची दुर्गा मोडून सोडलीं, सगळ्या तांतल्या राजमंदिरांक उजो लायलो आनी मोलाचें आसलें तितल्याचोय भस्म केलो। वाटोलोलीं तांकां नबुदोकुसरान बाबिलोनेक परदेसांत व्हेलीं। थंय पेर्शेचो राजा सोद्रेर चडसोर ताच्या आनी तांच्या पुतांच्या गुलामपणांत तीं जियेलीं। हे भाशेन जें उतर सर्वेस्परान जेरिमेसाचे तोंडी उलयल्लो तें शात्ती पावलें। आपल्या सोनवाराचें फारीकपण दिसोर आपल्या उपद्र्यांचे दीस सोंपसोर 70 वर्सां सोरून वचसोर हो देस सोनवाराच्या बेकारपणांत उरतलो। आनी सिरेस ह्या पेर्शेच्या राजाच्या पयल्या वर्सा जेरेमेसाच्या तोंडी सर्वेस्पर उलयल्लो तें उतर पाळचे खातीर सर्वेस्परान पेर्शेच्या राजा सिरोसेच्या मनाक स्फूर्ती दिली। तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यांत अशें परगट करूंक आनी तोकट्यांचेर मारूंक प्रोसीत करूंक लायलें। सिरेस पेर्शेचो राजा अशें परगट कोत्ता, सर्वेस्परान सोर्गींच्या देवान प्रितुमेवेलीं सोगलीं राज्यां म्हजे आदीन केल्यान। जेरुजलेच्या शारांत जुदाच्या प्रांतांत आपणाच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घाला। जो कोण तुमचे मदें ताचे आख्खे पोरजेचो ताचो देव तांचें सोवें आसूं आनी तो तुंय चडून वचूं। देवाचें उतर हें देवाचें भोड उपकार आमचो जबाब जातलो।
तुझो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. सोगली म्हणुया, तुझो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. बाबिलोनाच्या नोदींचे तोडीर बसून सियोनाचे उबाल आमकां येताले, तेदना आमकां रोडूंक आयलें. भोंवतणेच्या हिवरा रुखांचेर आमची सितारा आमी उमकळावन सोडली. जबाब, तुझो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. तेदना तुवें आमकां दोरून व्हेल्ले ते आपणाक गीतां गायात म्हूण आमकां सांगतले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाल करात म्हूण मागून सियोनांत गायताले तीं गीतां आमकां गायात रे म्हणटाले. जबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. सर्वेस्पराचें गीत पोरकेंच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें. तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुजल्या हो म्हजो उजवो हात धरो. जबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार सगल्या म्हज्या सुखां वयर जेरुजल्याक हांव दवरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. जबाब, तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताडयेक पांकोवन उरूं. भाग्योन पावलोन एफेसकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. बावा भयणीनो, देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेलोल्यांव तेदना क्रिस्ता सोवें ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या देण्या वरवीं तुमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्ता जेजूच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जिवंत केली आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयलें. हे परी जेजू क्रिस्ता सोवें आमचे तांय आपलें बोळेपण दाखोवन फुडल्या शेंकड्यांक ताणें आपली उप्रिमीत कुरपा कोळीत केली. देवाचे कुरपेन बावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचेच ओस्तोंगीनूय पूण देवाच्या देण्यान ह्या कामांत आमी मिंजास करूं नये, कित्याक आमची सोडवण आमच्या कोरण्या वरवीं उपजो ना. आमी देवाची रोचना आपणें आदीं फुडेंच तयार केल्लें. बऱ्या कोरण्याचें जिवीत आमी जियोंक क्रिस्ता जेजू सोवें ताणें आमकां रोचल्यांत. देवाचें उतर हें उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास दवरतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सोर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. जिवाऊ परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू निकोदेमाक म्हणलें, जसो मोजसान अरण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास दवरतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास दवरता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच. संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका कास्तीचें फोर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास देविना ताचेर कास्तीचें फोर्मण पडलेलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बाबार दवरूंक ना.
आनी ओसा निवाडो संवसारांत उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो उदीक मोग केलो कित्याक तांचीं कर्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कांटाळटा आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळोन येना जावंक तो उजवाडाक येना. पूण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो कोण्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडापी कळून येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. मोगाळ बाबा भयणीनो, बाग्यो जिवांचे पयले चिटींत चवथ्या वेस्वरांत आठवे वळींत हीं उतरां आसात अशें आमकां मेळटा. देव म्हणल्यार मोगूच, देव म्हणल्यार मोगूच, गॉड इज लव. आनी मोगाची कुणां देवाची संवसाराचे सुरवातेक आमी पळयता. देव हो संवसार आपल्या मोगान आपुर्बायेन आपल्या हातांनी रचून हाडटा आनी हो तो देवाचो मोग बाबा भयणीनो मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी रुपाचो रचून दिता आनीक आपलो स्वास मनशान घालता. पवित्र पुस्तका प्रमाणे खंयचेच रचनेंत देवान आपलो स्वास घालूंक ना पूण फकत मनशांत आपलो स्वास घातलो आनी मनीस जावंक पावली देवाच्या मोगाची जिवी रचना. देव म्हणल्यार मोगूच इति देवाच्या मोगाची आपुर्बाय बाबा भयणीनो पातकाक लागून पयस वेता तेन्ना देव थार घेना. परत परत मनशाचे चिंता आनी मनशाक सोडोवंक आपलो परतून करूंक जायते उपाय घेता आनी हाका लागून हे ब्रिवांक बरयल्ले चिटींत पयल्या वेस्वरांत पयले दुसरे तिसरे वळींत हीं उतरां मेळटात. देवान आपल्या प्रवाद्या वरवीं बाकणारां वरवीं मनशांक आपल्या सरशीं हाडूंक केले आनी शेवटी आपल्या पुता जेजू वरवीं ताका कुरसार मरून बाबा भयणीनो देवान मनशाक आपलो केलो. आनी हेंच तें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत मेळटा. इतिहासाचें पुस्तक तुवें सोर. पयस गेल्ल्या मनशाक लागीं काडूंक वेंगोवंक ताका परतून शांती समाधान दिवंक ताणें ओगळायलें रूप आनी आपलें सारकें परतून दिवंक जायत्या प्रवाद्यांक संदेशकारांक बाकणारांक पाठयता. पूण मनीस हो तो देवाचो संदेश ओळखून घेना मानून घेना आनी तांकां नाकारता पयस करता आनीक देवा सरशिल्लो आनीक पयस वेता. आनी त्या सुम्यार देव ही आपली मोगाची येवजण शार्थी पावोवंक आपल्या एकल्याच पुताक धाडटा जाची खबर बाबा भयणीनो आयचें दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान करता. दुसऱ्या वाचपान नदर मारली जाल्यार ह्या वाचपान बाग्यवंत पावल फेजकारांक बरोवन सांगता क्रिस्तांत आमकां हो क्रिस्ता सवें आमकां ताणें नवो जीव नवो जल्म नवें जिवीत फावो केलां सास्तीक जिवीत आमकां दिलां. शुभ वर्तमानांत गेले जाल्यार बाबा भयणीनो तुवें सोर मेळटा. देवान इतलो मोग केलो संवसाराचो की आपल्याक एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण करूंक. बाबा भयणीनो हो तो देवाचो मोग कालचो आनी आयचो न्हय. हो देवाचो मोग सासनाचो सासनीक मोगान देवान आमकां आपली केल्यांत आनी हाका लागून हो तो मोग नियाळून देवाचो. बाबा भयणीनो पयले सुवातेर हांवें तुमी पातकाचेर पातकांतली पयस सरूंक वावुरची गरज हो पातक पयस जायची गरज. आज पातकाक लागून देवाचेर विसर पडला हो एक सहयोग म्हाका मेळटा सोळावेऱ्या म्हयन्याचे. बाबा भयणीनो बरें कुमसार करून आनी देवाच्या मोगांत परतून भितर सरूंक देवाचेर पातकाक लागून विसर घातला तो पातकाचें बोक्षणें मागून बाबा भयणीनो आमी प्रयत्न करुया
बोरे कुमसार करूंक आन देवाचे वेंगेंत परतून येवंक। दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो पातकाक लागून ओ पातो करता तेन्ना आमी देवाक ना म्हणटात आनी देवचाराक वय म्हणटांव। आमी बोऱ्या कुमसारा वरवीं बाबा भणीनो हो देवाचो मोग नियाळुया, आपणावया, भोगुया आनीक मोगाच्या कोरण्यांनी देवांत रिगुया। जो देवांत रिगता तो बाबा भणीनो देवा सोवे पावता। कित्याक जेजू सांगता जिवाच्या शिव वर्तमानांत 15:5-7 वळींत, हांव दाखवेल तुमी फांटे, जो म्हज्यांत रिगून रावता आनी जाचे सोवे हांव रावता तो सुबा फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना। इतलेंच न्हय बाबा भयणो, भाग्य जिवाचे पयले चिटींत 14:16 अशीं उतरां मेळटात। देव म्हणल्यार मोगूच, जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवे जियेता आनी देव ताचे सोवे जियेता। देव आमचे लागीं कांयच मागिना, पूण आमी देवाच्या मोगांत जिवंक, मोगांत वाडूंक, मोगाचे कोण्य करूंक आनी मोगाचे गवाय जावंक म्हाका तुमकां आपयता। आनी शेवटी बाबा भणीनो, आमी हो देवाचो मोग ओळखून घेवन कोरण्यांनी परगट करूंक आमकां आपयता। आयच्या वाचपांत आमी नदर मारली जाल्यार जिवांचे पयले चिटींत 14:19 आमकां अशें मेळटा, हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणत, पूण आपल्या बाबाचो दुयेंस करीत जाल्यार हो मनीस फोटकिरो। पूण आपल्या बाबाचो दुयेंस पूण आपणांक दिसती पडटा त्या बाबाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणांक दिसती पडना त्या देवाचो तो मोग कसो करतलो। बाबा भणीनो, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग बराबर वेता। आनी हाका लागून सुमूर्तीचो पयलो कायदो सांगता, सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या बळान, सगल्या आत्म्यान तुज्या दोनयां देवाचो मोग कर, आनी तुजो करताय तुजो तसोच तुज्या पेल्याचो कर। आमेन। उबे रावया। सोत मंता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे क्लियास पुताक आमच्या सुमिया तो पवित आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो अंकवार मरितान सोलमलो पोस लदकाल तणे कोस सोसले ताका कुरसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मोदें देंवलो त्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला तुवें तांच शिव्यान मेल्ल्यांची शिमोन सुबी करूंक येतलो। सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एक जार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवापोड सासनाचे जिवीत। आमेन। बाबार्थान भरून आमची मागणी हे वेळार करूया। आमच्या पाप साहिबान, आमच्या भिस्म साहिबान, सगल्या भिस्पांनी, याज्ञिकांनी, म्हत्वाशांनी देवाचो मोग आपल्या जिवितान नियाळूंक आनी आपल्या पोजेच्या मोगांत वाडूंक बापाचो आदार तांकां मागूया। जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता हांव तुका। आमच्या सरकारान दुळवांचे व्हडपणाचे आशेक लोबदून न्हय, पूण पोजेच्या मोगान वाडूंक आनी पोरजे कितें बरें तेंच करूंक तांकां शिकय म्हूण आनी जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागूया। जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता हांव तुका। आमच्या दोर कुटुंबान आनी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलो कुटुंब देवाचें देणें देवान तो दिला ताची आपुरबाय करूंक आनी देवाच्या मोगान लासून मोगाच्या कोन्या वरवीं बऱ्या कुटुंबाची गवाय ती जावंक बापा लागीं मागूया। थोड्यो गोडयो ओगेपण सांबाळुया आनी आमची खासगी मागणी पर्सनल प्रेयर्स हे वेळार करुया। करीत भाशेन आमच्या जोण एकल्याच्या गौरब्या खातीर मागूया, जे आज प्रास्ताचे पुरसांव जावचे आसा ते बरे भाशेन जावंक सगल्यांक देव जाणवाय मागून घेवया।
सोर्गींच्या मोगाल बापा आमची मागणी आयक. आमकां फावो म्हूण न्हय, पूण तुजे काकुतीन आनी तुजे कुशे पोरमोणे ती आमकां दी. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुभेच्छा दावक सर्वेस्पोर मानून घेव. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, आमकां सासणाची सोडून हाडटा ती देणी आमी तुका संतोशान भेटयता. बाबार्थान तांची भक्ती करूंक आनी असल्या बलिदानांत वांटो घेतल्यांक सोंपता तशें आमच्या जिविताचें भावपणाचें मोगान एरा मनशाचें तारोणा खातीर भेटूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयान सोर ताई, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोरोप साबलोल्यांक मोन्नांतली वाटावच्याक मोजसान ओरोण्यान पितूळचो सोरोप उबारलो, तशेंच एमकोणांतलो सोरोप साबलोल्यांक आमकां सासणाच्या मोन्नांतली निवारच्याक आनी तुजें सासणीक जिवीत दिवच्याक तुजे एकल्याच पुता कुरसार उबारूंक ओगोणीत जाण वयन मोगान तुवें येवचिलें. बाबार्थान ताचे नदर घालतात ती मोन्नाच्या फोर्मोणांक सांपडनात, पूण तांचें तारण जावंक तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. देखून समेस्त दुतां भोक्तां सांगाती तुजे जाणवायेचें आनी मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सोर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान, उन सोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय, उन सोर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सोगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो,
तो आपले आशिशांक दिलो आनी म्हणले ओ तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही मशी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच परी जेवण जातोस ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिशांक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात नातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनी कोरारचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात उबी रावया गावून भावार्थाचो गूट परगटूया बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समोरपिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखा मोळ पळयवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे सू वरवीं त्याचे सू सांगता त्याचे सुताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन व्हडा बाबार्थान आनी मोठ्या ताळ्यान सगळीं बाराबोर सुमियाचें भोगसणें मागून सुमियाचें मागणें बाराबोर करुया
आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आयच्या दिसाक आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे कासुतरान म्हाका भलायकी मेळटली Thank you.
स्वामी जेजू आमच्या कारसांनी आयला ताका आर्गां दिवया आनी सगळीं दिमी घालून म्हणुया क्रिस्ताच्या आज्ञा म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कोश्टांनो म्हाका गोड करात तू बोरव्या जेजू शिणान म्हाका आय तुज्या गायांनी तूं म्हाका पळय वेगळो स्वरूप कोणीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरणाच्या वेळार तूं म्हाका पळय तुजे सोशेवंक तूं म्हाका फोर्माय भोगतां सांगाती तुका वाकांच्या आमेन प्रार्थुया बोदयाल बापा तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें दिलोय हो मोग आमी दिनवासी काळ जावन ओळखून घेता आनी कुर्सार उबारलोल्या तुज्या पुताच्या मोन्नांनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुज्या सासणीक जिविताच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन एक कळवणी हेल्थ सेंटरांत 40 आनी 5 वर्सां जाल्यां ती ताच्या वयर
आमची वांगडी आसात तांकां 15 वेर आनी 16 वेर सकाळीं 9 ते दनपारां 12 वाजता वॅक्सिनेशन आसा म्हूण कळोवंक मागलां. सोर्वेस्पोर तुमचेय सवें आसूंक. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Thank you.